एक्चुली हांव पयलू तेंचें अभिनंदन बीन करता बरें, मागीर तुमी म्हाका प्रश्न करा. श्री कृष्णनय्या ज्वेलरी हेजें आजच्या एक्झिबिशनाचें उद्घाटन आमच्या फिदाल्गो हॉटेलान जाल्लें आसा. ज्या वेळाचेर हांवें एक नजर मारली तेज्या वेळाचेर वेरियस आयटम आनी वेरियस डिजायनाचे पॅटर्न्स आज हांगसर डिस्प्ले एक्झिबिशन कम सेला खातीर आज ह्या ज्वेलरीन कंपनीन आज समस्त गोंयकारां मुखार हाडिल्लें आसा. गोंयांत सद्या फेस्टीव सिजन चालू आसा आनी खास करून क्रिसमस वेकेशन त्याच बरोबर क्रिसमसाचो आज फिवर आज खूब मुखार आयिल्लो आसा, तेंगशेर पाविल्लो आसा. प्रत्येक गोंयकार ज्या वेळाचेर एक फेस्टिवल जाता त्या फेस्टिवलाक कितें तरी खरेदी करतात, मागीर ती डायमंड ज्वेलरी आसूं, मागीर गोल्ड ज्वेलरी आसूं, सिल्वर आसूं, ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान आज खरेदी करता आसतना आनी रायट चॉयस रायट टायम आज तेंच्यांनी ह्या फिदाल्गोच्या हॉटेलांत भितर सेल लायिल्लो आसा. हांव तांकां ऑल the best म्हणटा आनी तांचें अभिनंदन करता आनी सबंद गोंयकारांक आव्हान करता की ह्या एक्झिबिशनाक तुमी ताजो लाभ घेवचो. पसंत पडलें जाल्यार तुमी ताची खरेदी करचे, कारण ही एक जावन आसा एक सेवींग. आमचे जाणटेले केन्नाय पदरान जर एक चार पयशे जर आयले जाल्यार खंय तरी एक भांगराचें कितें तरी करून दवरताले आनी ते नंतर केन्ना गरज पडटा हें त्या जाणटेल्यांक खबर आशिल्लें. आनी म्हणूनच आज म्हाका दिसता अशा तरेचें इनवेस्टमेंट जर आमी जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता केन्ना केन्ना जर गरज जर पडली किंवा आज चली भुरगीं म्हणू नाकात किंवा चले म्हणू नाकात, बरेचशे जाण प्रत्येक पालक जो आसा जो सजोवन सगळ्यांक धाडटात आनी म्हाका दिसता हें आज चड पयस वचनासतना आज आमच्या गोंया खातीर गोंया हें एक एक्झिबिशन आज आयिल्लें आसा. टेम्पल ज्वेलरी सुद्दां ह्या एक्झिबिशना भितर आज लायिल्ली आसा, तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. हांव अभिनंदन करता आनी ह्या तेंच्या एक्झिबिशन सेलाक तांकां भरभराटी प्राप्त जावं अशें ह्या वेळाचेर म्हणटा आनी तांचो जो वेवसाय जो थाटिल्लो आसा त्या वेवसायाक तांकां खुपान खूब चड अशें यश मेळचें अशेंच ह्या वेळी आनी देवा लागीं मागता. नॉर्मली म्हाका जर तूं फ्रँक जर विचार जाल्यार हांव ह्या भांगरा पासून हांव 4 पावलां पयस आसता, कारण हांव तें म्हाका चड इंट्रस्ट ना. बट डेफिनेटली आतां हांवें जर कितें जर घेतलां जाल्यार म्हाका केन्नाय एक निरंजन एक दोन हांवें ऑलरेडी आतां घेतिल्लें आसात. पूण definitely I always accompany with my wife, म्हजी चली आहा, ह्या सगळ्या कांय गोश्टी कडेन हांव एकंपनी करता. Definitely I also come with my wife, with my family also, at least तो पळोवपाक घेतलो कितें ना घेतलो तें सगळें. आनी तुजो प्रश्नाचें उत्तर दिसता सगळेंच आवडलेलें आहा. आतां कितें जर घेतलो न्ही जाल्यार तितली कांचनामा जाय पडटा, बरोबर. सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज जो हांगसर जो आज एक्झिबिशन जें आसा तें खूब बरेचे बरे आयटम वेरी आनी टेम्पल ज्वेलरी आज खास करून कर्नाटका, केरला ह्या भागान आज खूब ताका म्हत्व आयिल्लें आसा आनी खूब आज ताचो खप आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान ती ज्वेलरी खेळपा खातीर म्हाका दिसता गोंयकारांक एक लागीं आमचे गोंयांकूच ताजो एक हें मेळिल्लो आसा, एक संदी आयिल्ली आसा, त्या संदीचो पुरेपूर लाभ घेवचो अशें गोंयकारांक हांव आव्हान करता. तेच बरोबर प्रत्येक जे ट्युरिस्ट येताले, the tourist who are visiting to the Goa, I appeal to them, you just come at the Fidalgo Hotel, have a great look on the exhibition which has been displayed in this hall, and they have also offered a very handsome discount on the every jewelry and all that. You just take the advantage and celebrate this festive season to a greater height. Hi, we are C. Krishna Chetty Group of Jewelers. We are a 150-year-old jewelry company. We have 5 magnificent showrooms in Bengaluru. We are here in Goa. We are doing our exhibition, which is starting today from 16th December till 19th of December at Hotel Fidalgo. We have with us very fine collection of jewelry. As committed earlier, we have come back for the New Year and Christmas, and we have got many new collections. We are also offering a very good promotion. We are giving gold, diamond and silver at 1869 per gram for total of 10% of the weight. We request people of Goa to please come see our exhibition, and you will definitely like our collections. Timing what is it? The timing is from 10:30 a.m. till 8 p.m. in the evening. from Friday today till coming Monday, that is 19 December. What is new? At Diwali time you had? Yes, we had an exhibition 2 months before during Diwali, and the response was very good. Customers appreciated our jewelry, and that's why we are again back. What is your new collection you have? We have with us fine contemporary collections of diamonds and heritage jewelry, and also temple jewelry. We have collections with gemstone and combination of diamonds. We also have with us Rare Sense, one of India's finest Rare Sense. It is having 5 fragrances. It is infused with 24 karat gold, and the name is Rare Sense by CKC. And small buying price start with? The perfumes are 100 ml is of rupees 10,000 and 50 ml is of rupees 5,000. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.